Locals have urged the panchayat to construct a proper shade at the bus stop for higher secondary students who are often left exposed to rain while waiting for transport. Residents say the lack of shelter is causing students to fall sick and have demanded immediate action from the concerned authorities. हाय सेकंडरी आसा आनी ही हाय सेकंडरीची आमची सगळी भुरग्यां जी कॉलेज हाय सेकंडरी येतात ती कशी पावसाक भिजता ती पळोवपाक शकता तुमी. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा एक पंचायतीन किंवा गव्हर्मेंटान एक शेड बांदपाची गरज आशिल्ली, पूण वारंवार डिमांड करून सुद्दां हांगा एक शेड बांदपाची कोण जबाबदारी घेना. खरें म्हणटा जाल्यार सरकारान किंवा गव्हर्मेंटान घेवपाक आशिल्ली. आमी प्रत्येक फावटी म्हणटात की डेवलपमेंट जाता, पूण ही जी भुरग्यां आतां ही घर वचपाची आनी जेन्ना ही घर वतली तेन्ना ही सगळीं भिजिल्लीं उरतात आनी जेन्ना ही सकाळची कॉलेजीन येता आनी गाडयेंतल्यान देंवतात तेन्ना सगळीं भिजतात आनी भिजिल्ले कपडे घालून तांकां कॉलेजीन रावचें पडटा. खरें म्हणटा जाल्यार ही जी हांगा जर रस्त्या सायडीच्यान शेड बांदत आशिल्ली जाल्यार खूब बरें जातलें, पूण तशें अजून बांदपाक कोण तयार ना. ही कॉलेजीची भुरगीं हांगा रावल्या पळय आनी ही सगळीं भिजतात सकयल, पूण खरें म्हळ्यार पंचायतीन एक शेड बांदपाची गरज आशिल्ली. पूण हो पळय हो भुरगो असो भिजलो तो आतां हो घरा कडेन वचून भिजिल्लो वतलो आनी फाल्यां हाका ताप आयलो जाल्यार कॉलेजीन दांडी मारूंक शकता. खरें म्हणटा जाल्यार सरकारान हाजेर ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा दापट म्हणटात आनी थंय एस आंगले हाय सेकंडरी आसा आनी ह्या हाय सेकंडरीक जेन्ना भुरग्यां सकाळची येतात आनी दनपाराची वतात त्या टायमार मोठो पावस आनी वादळ जर आयली आनी ती जेन्ना बशीक रस्त्या सायडीक रावतात तेन्ना त्या वाऱ्याक आनी वादळाक लागून ती मोठ्या प्रमाणात भिजतात. म्हळ्यार जरी सत्री सुद्दां घेतली तरी तांणी भिजतात आनी भिजून तांकां हाय सेकंडरी वचचें पडटा आनी सुट्टरी भिजून परत घर वचचें पडटा. खरें म्हणटा जाल्यार सरकारान किंवा पंचायतीन थंय एक बरी शेड बांदपाक जाय आनी हाजे पयलीं खूब फावटी डिमांड केलो, पूण तशें कोणूच लक्ष घालना. आयज हांव मुद्दम थंय गेल्लो तेन्ना जर पळयत जाल्यार वारो आशिल्लो आनी पावस आशिल्लो त्या टायमार अक्षरशा ही भुरग्यां सगळीं भिजलीं आनी जेन्ना ही भिजून हाय सेकंडरी भितर वतात किंवा सुटली की हाय सेकंडरी घर वतात तेन्ना तांचे कपडे हांगा ओले उरतात आनी तांकां भिजून थंडी ताप आनी मोठो प्रॉब्लेम जावंक शकता. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन पालकांनी मागला की जातले बेगीन ती एक बरी शेड बांदची. पयलीं कितें जाल्लें तो हायवे आशिल्लो आनी हायवे थंयचे आशिल्ल्या कारणान शेड बांदूंक मेळनाशिल्ली, पूण आतां हायवे बरो सकयल्यात गेल्ल्या कारणान थंय एक बरी शेड बांदची. कारण जी बस येता ती सारकी शेडीक लायली आनी भुरगीं वयर चडलीं किंवा भुरगीं जर देंवत जाल्यार ह्या भुरग्यांक कांय प्रॉब्लेम जावना. म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करता की जातले बेगीन थंय एक बरी शेड बांदची म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.